पळय, बेजिकली गेल्या म्हयन्याच्या 20 तारखेक हांवें एक लेटर सीएमाक बरयलेलें आनी रिक्वेस्ट केलेलें कितें आमचे मुरमागांव कॉन्स्टिट्युन्सीन, because this constituency consist of weaker लोक, विकर पिपलाक लागून. सो तेज्या लागून हांवें लेटर बरयलें, बट आयज पर्यंत गव्हर्मेंटान खंय तें कन्सिडर करूं ना. सो आयज खंय तरी म्हाका दिसलें जे आमचे मुरमागांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जे पायलट आसा, ते मोटरसायकल चलोवपी, जे आमचे रिक्षा चलोवपी लोक आसा, जे बस कंडक्टर आसा, बस ड्रायव्हर आसा, मागीर देवळा भायर जी फुलां विकताले लोक जे आयज बेकार जाले, देवळां बंद आसल्या कारण तांकां इनकम ना, तशेंच देवळांचे भट ते आयज तांकां आयज त्रास जावपाक लागले. आनी आमचे वेस्टर्न इंडियाचे जे वर्कर आसलेले तेंचे अजून पर्यंत सेटलमेंट जावना, अजून पर्यंत ते बेकार आसा. सो हे लोक असल्या लोकांक गव्हर्मेंटान हेल्प करचो म्हणून आमी डिमांड केलो, बट आयज गव्हर्मेंटान हें करूं ना. तेज्या लागून आयज आमी एक इनिशिएटीव एज ए इंडिविज्युअल आमी इनिशिएटीव घेतलेली आसा कितें हे लोकांक सगळ्यांची जी नांवां सांगला हेंकां फुडले 3 म्हयने हेंकां फ्री रेशन तेंच्या घरान पावोवपाची ही जबाबदारी हांवें घेतलेली आसा. अशी आमचे कडेन लिस्ट येयलेली आसा, 300 लोकांची नांवां येयलेली आसा सगळ्या ग्रुपांसून. आनी हेंकां एवरी मंथ 12 किलो रायस, 5 kg आटा, 2 किलो तूर दाल, 2 किलो शुगर, 2 लिटर ऑयल, एक सॉल्टाचें पॅकेट, एक मिरची पावडर, एक हळदी पावडर अशें पॅकेज करून आमी ह्या लोकां कडेन आमी पावयतले. आयज खंय तरी वायट दिसता कितें हें काम आसलेलें गव्हर्मेंटाचें, आयज ही जबाबदारी गव्हर्मेंटान घेवंक जाय आसली. आयज आख्खे गोंय बरें विकर सेक्शन लोक आसा, हेंची जबाबदारी गव्हर्मेंटान. आयज गव्हर्मेंट हें फेल जालेलो आसा ही जबाबदारी घेवपाक. तेज्या लागून हांवें इनिशिएटीव घेतला एक गव्हर्मेंटाक एग्जाम्पल सेटअप करपाक, जेन्ना इंडिविज्युअल करूंक शकता जाल्यार गव्हर्मेंट करूंक शकना, कित्याक करूंक शकना. सो हेज्या लागून हे आमी फुडें सरलेले. आतां आमचे सगळे भाव येयलेले आसा, रिक्षावाले आसा, आमचे पायलट आसा, वेस्ट इंडिजचे वर्कर्स आसा, bus driver, conductor, flower seller आनी इवन भटजी येयलेले आसा. आमी तांकां सगळ्यांक हँड ओवर करतले, but with social distancing maintain करून हे सगळे आमी काम करतले. सगळे गोंयचे आमदारांक, मिनिस्टरांक, गव्हर्मेंटाक उलो घालता की बाबा इनिशिएटीव घेया, हें काम आयज लोकांक गरज आसा. आनी आयज जो गव्हर्मेंटा कडेन कोवीड-19 अंडर पयसो येयलेलो आसा तो पयसो आयज बारीक लोकांक लागून युटिलायज करचो म्हणून. कित्याक हो पयसो दवरून, कित्याक आयज देवाच्या कृपेन गोवा एक ग्रीन झोन जाल्लेले आसा. जेन्ना ग्रीन झोन जाल्लेले आसा आमकां तितले पयशे इन्फ्रास्ट्रक्चराचे लागपाना. सो ते पयशे आयज हांगा डायवर्ट जावपाची गरज आसा. आनी आख्खे गोंयचे पायलट आसा, रिक्षावाले आसा, जे वर्कर्स आसा, विकर सेक्शन, फुलकार आसा, भटजी आसा, बाकीचे सगळे टायपचे लोक आसा जे बारीक समाजाचे आसा, तांकां इन्कम ना, तांकां हेल्प करपाक गव्हर्मेंटान हो फुडें येवन स्टेप घेवचो म्हणून हांव डिमांड करता. सांगूंक शकता सोदता जाल्यार जेन्नाच्यान लॉकडावन जाला तेन्नाच्यान आमकां कोणचोच कितेंच हेल्प ना. आमी दीसभर काम करून पोटा खातीर कितेंय करून 4 पयशे जोडटाले. लॉकडावन जालो तेन्नाच्यान बेकार. वास्को जितले बस ड्रायव्हर आहा, कंडक्टर आहा, तेन्ना आमी फाटल्या दिसांनी आमदारा कडेन गेले. आमदार तोय कांय रिस्पॉन्स दिना आमकां, तेणीय कांय मनार घेवंक ना. लास्टाक आमी नाविलाजाक आतां आमचो बाब संकल आमोणकर हेच्या कडेन हांव कारणे घेवन येयलो. तेणी कांय प्रमाणांत आमकां हेल्प केलो आनी आयज तेणी परते आमकां एक म्हयन्याचो कोटा पावोन इतले ग्रोसरी हेल्प करता.